A fire broke out in the mangrove boardwalk near Goa Central Library, causing damage to vegetation. Firefighters are currently on the spot and working to bring the situation under the control. The cause of the fire is still unknown at this stage. Authorities are expected to assess the extent of the damages once the situation is fully contained. Further details are awaited. Call येयल्लो तुमकां कितल्यांक येयल्लो? कॉल आमकां येयल्ले 16:24, wooden bridge caught fire behind Arts and Culture Art of Panaji. हय. इमिजिएटली टर्न आउट केलो. 16:35 पावले स्पॉट. पळयत जाल्यार कॉट फायर. पेट्टालो उजो? पेट्टालो उजो. चड उदक पेट्टालो? हय. ओके. आनी हय. कितलो वत पालोवपाक टायम लागलो तुमकां? कितलो टायम लागलो तुमकां? हॅलो. अर्दे वर? अर्दें वर ना, इतलें पावले, वन हॉर्स आनी वॉटर हा. एक टँक लागले. एक टँकर लागले, एक फायर टँकर. आमकां 10 मिनटां लागली वाटेक. सो कितें कारण बीन समजला? कसो कितें कॉज आसा? लागलो? कितें? काय ना. कितें ब्रिज बंद आशिल्लो न्हू, बंद हा. आशिल्लो, थंयसर उजो लागलो म्हटल्यार अशें कशें? फूल लाकडाचो न्हू तो कम्प्लिटली? कितें कारण बीन? कितें कारण बी आसतलें सर? काय ना, ते सिगरेट कितें ओडटा कितें म्हणटा. हय, ओके. ते हांगा बसता सिगरेटी तेजेच आसता. हय, आसतलो. अख्खो ब्रिज हो उडन न्हू? हय, उडन. उडन रबर म्हणून तुमकां चड टायम लागलो. चड टायम लागलो. हय. ओके, बरें. तुमचें नांव कितें म्हटलें? Leading fire fighter Nilesh Bhosle. Okay, thank you. From Panaji fire station. Thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.